विसरात रावता आमकां सांबाळचलयता ताचे बगाळे कोण आसा संपूर्ण बिगमो करतलो ताचो सांगात आमकां दिता वाटो दैवीक मोगाचो ताचे बगाळे कोण आसा संपूर्ण बिगमो करतलो ताचो सांगात आमकां दिता वाटो दैवीक मोगाचो आकुर्ताची खिळगी भोवती निर्मोतीचो दर्यो तो मेळची तत्म्यां पोटलून धरता आपल्याच रक्तान मांडयता बापाक दिता तांकां पेशेल्या मेटयता आपलेच रत्मास तांकां गावो ताचे दैतो एक जाता मोगळिश्ता जेजू सोम्या सासनातां मोगण केल्या मानता सायबा तुजो उपकार सर्वण करता नमस्कार जा तूं आमचो इश्ट ह्या संवसारांत जिणेची जातास काबारी नेमी आमी भोगूंक तुका रूप बागी सरगारी जा तूं आमचो इश्ट ह्या संवसारांत जिणेची जातास काबारी नेमी आमी भोगूंक तुका रूप बागी सरगारी मोगच्या भवनो आनी भयणीनो समाल फोन्स लिगरी अशें म्हणटा भोव पवित्र सक्रामेंता मुखार तुवें खर्चिल्लो वेळ तुज्या जिणयेचो अत्यदीक फायद्याचो वेळ तशें खर्चिल्लो वेळ तुका मरणाच्या घडये आनी ससनाक बुजावण दितलो मिसा वेळी आनी भोव पवित्र सक्रामेंता मुखार खर्चिल्ल्या थोड्या वेळा वरवीं सगळ्या दिसा तुवें केल्ल्या हेर आत्मीक अभ्यासा प्रास चड तूं फायदो जोडतलोय संवसारान आपल्या संतोश आनी दादोसकाया वरवीं एका आत्म्याक दिव्येत जाल्ल्या सक्कड बुजवणे प्रास चड बुजवण पवित्र सक्रामेंता मुखार उर्बेन थोडो वेळ खर्चोवच्या आत्म्याक लाभता प्रेज लॉर्ड प्रेज लॉर्ड प्रेज लॉर्ड मोगच्या बाबानो आनी भयणीनो आमी निजायकी भागी जावन आसावो कित्याक देवान हो वेळ आमकां फावो केला जेजू आमकां सांगता तुमी सदांच म्हज्या मोगांत रावा
सदांच तुम्ही मुझे संगी रावा. तर जेजू आमचे संगी आयला आसता आमी ताचे संगी रावया. ताचो मोग अनुभव करया. ताची काकुळतीचो अनुभव आमी सोडया. ताची कृपा आमी मागया. आनी ह्या वरवीं आमच्या जिणयेंत आमी फळादीक जावंक शकतले आવો. आमच्या देवाक आमच्या सोम्याक आमी आराधन करया. ताची स्तुती आमी करया. ताका महिमा आमी पाठोवया. तर आतां थोडो वेळ मौन रावून आमची काळजां मनां एक करून देवाचें हाजीरपण आमी बगया. दोळे आमचे दंप्या. जशें जेजून उंच आंबोळ दर्यो थंड केलो आसा तशें आमकांच आमी थंड करया. शांत जावया. जेजूचें शांतपण आमी बगया. जेजूचें शांती समाधान ह्या घडये अनुभव करया. आमच्या जिणयेंत विविध रितीचीं ल्हारां वाळून आसात. जशें उंच आंबोड ल्हारां वरवीं दर्यो आपलें शांतपण वगडायता तशें नाना रितीच्या समस्यांक आमी बली जावन कंगाल जावन निराशी जावन आमची जिणी उंच आंबोड जाला आनी आमचें शांती समाधान आमी वगडायलां. तर ह्या घडये वगडायलेलें तें शांती समाधान जेजूच्या दैवीक हजरपणा वरवीं आमी फाटीं घेवया. जेजूचें शांती समाधान आमी अनुभव करया. सर्व आमचे समस्ये सर आमची खंत दूख बेजाराई कश्ट वळवळे सर्व आमचो हुस्को सर्व आमच्या काळजाची आशा अत्रेक ह्या घडये आमी सोम्यांच्या पांयां तळा दवरया. आमच्या देवाक साध्य म्हणलें कितेंच ना. उंच आंबोळ दर्यो थंड केल्लो देव आमचो एकाच उतरान चूप राव शांत जा म्हणल्या तक्षण सगळो दर्यो थंड जाल्लो. सर्व ल्हारां मायाक जाल्लीं. दर्यो शांत जाल्लो. तर मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो एका उतरा मारिफात एक आदेश ह्या मुखांतर जर तर उंच आंबोळ दर्यो वादळ उठलेलो तो दर्यो थंड जालो तर आमच्या संवसारार जें कितें घडोवन आसा जें कितें झुजाचें वातावरण आसा जें कितें आमचें तें समस्या आसात जें खंयच्या विशयांत आमकां चड आनी चड खंत आसा ते सर्व आमी सोम्यांच्या पांयां तळा दवरया आनी सोम्या लागीं आमी मागया. सोम्या तुज्या एकाच उतरान हो सगळो संवसार तुवें रचलाये आनी एकाच उतरान उंच आंबोळ दर्यो थंड केलाये. तर एकाच उतरान सर्व तूं शांत करूंक शकताये. सर्व बरेंपण तूं आमकां दिवंक शकताये. हो जावं दी आमचो भावार्थ. ह्या भावार्थाचेर आमी पाती येवन आमी सर्व मागया. मोगळा जेजू हा कितलो स्वादीक तूं, कितलो दयाळ तूं, कितलो उदार तूं, कितलो मोगाळ तूं. तूं आसाय आमचे मुखार. तुज्या हाजीरपण हांगा जमलेल्या आमी हर एकल्यानी बोगीशें कर. तुज्या ह्या दैवीक हाजीरपणा वरवीं आम्हा हर एकल्यांक पवित्र कर. तुज्या ह्या पवित्र हाजीरपणा वरवीं आम्हा हर एकल्यांक खुरपेचो शिवर तूं वत. आमचीं काळजां मनां नितळ कर. आमचें खोटेंपण खोटी चिंतनां पयस कर. आमचो भावार्थ थीर कर. आमचो बरवोसो वाडये. आमचें काळीज आनी मोन आमचें जिवीत मोगान भर.
बोगसणेच्या स्पिरितान तूं आमकां बर तुका आराधन करूंक तुका नमान करूंक तुजी स्तुती गावंक हो एक अपूर्व अवकाश तुवें आमकां तुज्या उदारपणान दिलाय आसता ह्या घडयेचो ह्या वेळाचो आमी बरो उपयोग करूंक तुजो मोग नियाळूंक तुजो मोग आमच्या काळजा मनांनी आमी बगोवन त्याच तुज्या परमीत मोगान आमी जियोंक जसो तुवें आमचो मोग केलाय तशें आमी एकामेकाचो मोग करूंक जशें तुवें तुज्या उदार मोगान तुवें आम्हा हर एकल्यांक बक्षिलाय तशें आमी एकामेका बगसूंक जशें तूं आमचें थंय दयाळ जावन आसाय तशें आमी हेरां थंय दयाळ जावंक जशें तूं पवित्र आनी भाग्यवंत जावन आसाय तशें आमी पवित्र आनी भाग्यवंत जावंक जशें तूं संपूर्ण जावन आसाय तशें आमी संपूर्ण जावंक जाय अशी कृपा तूं आमकां फावो कर एकामेका थंय बरो संबंद आमी दवरून सर्व बरेपणान आमी बरोवंक तुजें बरेंपण आमचे मुखांतर आमच्या दयाळ करण्या मुखांतर तुवें हेरांनी अनुभव करूंक जाय अशी कृपा तूं आमकां फावो कर मुगळा जेजू आमी तुका आराधन आनी नमस्कार करता आमी तुका आमचें जिवीत समर्पण दिता आमचेर आमच्या कुटुंबांचेर आमच्या सर्व संद्यांचेर हांगासर जमलेल्या हर एकल्यांचेर तुजे आशिर्वाद घाल प्रत्येक जावन तुजे आशिर्वाद घाल झुजाचें वातावरण आसच्या हर एका गांवांनी सर्व त्या लोकांचेर सर्व कश्टार आसच्या समस्यांत आसच्या लोकांचेर तुजे आशिर्वाद घाल आनी तांचें जिवीत आमी तुका समर्पण दिता सोम्या जशें उंचां बळ दर्यो तुवें थंड केलाय तशें तें झुजाचें वातावरण झुजाचें वादळ तूं थंड कर आनी ह्या मुखांतर आमी सर्वांनी तुजी महिमा गावोवंक तुजी स्तुती करूंक तुका अर्गां दिवंक तुका दिन वासूंक तुजें बरेंपण आमी वळखूंक आनी चड आनी चड आमी तुजे थंय लागीं येवंक तुमचो आमकां व्हड तुमचो आमच्या गरजांक पाव आमेन.
तुका जेजू महिमा तुका जेजू मान तुका जेजू प्रणाम तुका जेजू जय जय तुका जेजू हालेलुया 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 मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, आमचो देव आमचे सवे आसून आमकां सदांच सांगात दिवचो देव. आमचो देव आमच्या फाटल्यान आसून आमकां राखचो देव. आमचो देव आमच्या बगलेन आसून आमचे संगी चलचो देव. आमचो देव आमच्या मुखल्यान रावून आमचे खातीर झुजून जैत दिवचो झुजारी तो. देवाचें उतर आमकां सांगता, धैर्य घेया, थीर रावा, भिये नाकांत आनी थरथर नाकांत, कित्याक सर्वेश्वर देव तुजो देव तुजे सवे वेता. तो तुका सोडून घालचो ना, तो तुका सांडचो ना. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया हालेलुया. तुजो देव तुजे सवे वेता, तो तुका सोडून घालचो ना, तो तुका सांडचो ना. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. देखून मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, धैर्य घेया, थीर रावा, भिये नाकांत, थरथर नाकांत. इसाया प्रवादी मुखांतर देवाचें उतर बसोवन आमकां सांगता, भिये नाका कित्याक हांव तुजे सवे आसा. घाबर नाका कित्याक हांव तुजो देव. हांव तुका घटाय दिता, हांव तुका मजत दिता. म्हज्या जैतेवंत उजव्या हातान हांव तुका सांबाळटा. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया हालेलुया हालेलुया. निर्गमन पुस्तकांत देवाचें उतर आमकां सांगता, भिये नाकांत, थीर रावा, आनी सर्वेश्वर आज तुमकां सोडोवचे खातीर कितें करतलो म्हूण तुमी देखतल्यात. सर्वेश्वर तुमचे खातीर झुजतलो, तुमी शांत रावा. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया हालेलुया. मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, आमचो देव आमचे संगी आसून आमकां सोडोवचो देव. आमचे खातीर झुजून आमकां जैत दिवचो देव. देखून आमी सांत पावल संगी इतल्यांच सांगूंक जाय, आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता मार्फत आमकां जैत दिल्या देवाक जावं अर्गां स्तुती. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया हालेलुया. आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता मार्फत आमकां जैत दितल्या देवाक जावं अर्गां स्तुती. सर्व आमी सांगता म्हणया म्हजे उपरांत म्हणचे, आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता मार्फत आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता मार्फत आमकां जैत दितल्या देवाक जावं अर्गां स्तुती. आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता मार्फत आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता मार्फत आमकां जैत दितल्या देवाक जावं अर्गां स्तुती. आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता मार्फत आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता मार्फत आमकां जैत दितल्या देवाक जावं अर्गां स्तुती. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया हालेलुया. मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, तुमची प्रती जाप जावं
देवाक जावं अर्गां स्तुती. देवाक जावं अर्गां स्तुती. आमचो देव आमचे सवे आसा. देवाक जावं अर्गां स्तुती. आमचो देव आमच्या बगलेन आसा. देवाक जावं अर्गां स्तुती. आमचो देव आमच्या मुखल्यान आसा. देवाक जावं अर्गां स्तुती. आमचो देव आमच्या फाटल्यान आसा. देवाक जावं अर्गां स्तुती. आमचो देव आमचे वयर आसा. देवाक जावं अर्गां स्तुती. आमचो देव आमकां सोडून घालिना. देवाक जावं अर्गां स्तुती. आमचो देव आमकां सांडिना. देवाक जावं अर्गां स्तुती. आमचो देव घटाय दिता. देवाक जावं अर्गां स्तुती. आमचो देव मजत दिता. देवाक जावं अर्गां स्तुती. आमचो देव जैते वत उजव्या हातान सांबाळता. देवाक जावं अर्गां स्तुती. आमचो देव आमचे खातीर झुजता. देवाक जावं अर्गां स्तुती. आमचो देव आमकां जैत दिता. देवाक जावं अर्गां स्तुती. आमचो देव आमकां सोडयता. देवाक जावं अर्गां स्तुती. आमचो देव फपसल्लीं काळजां बरीं करता. देवाक जावं अर्गां स्तुती. आमचो देव आमची पिडा गूण करता. देवाक जावं अर्गां स्तुती. आमचो देव आमच्या गरजांक पावता. देवाक जावं अर्गां स्तुती. आमचो देव आमचे मागणे आयकता. देवाक जावं अर्गां स्तुती. आमचो देव आमच्या कुमकेक येता. देवाक जावं अर्गां स्तुती. आमचो देव आमचेर दया दाखयता. देवाक जावं अर्गां स्तुती. आमचो देव आमची जतन घेता. देवाक जावं अर्गां स्तुती. आमचो देव आमकां राखता. देवाक जावं अर्गां स्तुती. आमचो देव आमकां सांबाळता. देवाक जावं अर्गां स्तुती. आमचो देव आमकां देण्यांनी भरता. देवाक जावं अर्गां स्तुती. आमचो देव आमचो मोग करता. देवाक जावं अर्गां स्तुती. आमचो देव आमकां जिवीत दिता. देवाक जावं अर्गां स्तुती. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. अर्गां तुका जेजू, अर्गां तुका जेजू, खोगळाप तुका जेजू, खोगळाप तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, नमान तुका जेजू, नमान तुका जेजू, प्रणाम तुका जेजू, प्रणाम तुका जेजू, जय जय तुका जेजू, जय जय तुका जेजू, जय जय तुका जेजू. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. मगच्या भावांनो आनी भयणींनो, आमच्या देवान आमचे खातीर सर्व बरें केलां. येदोळवारेक सर्व बरेंच जालां आनी मुखारी सर्व बरेंच जातलें. ह्या घडये सर्व तो बरें करनासा आनी मोकळ्या घडये सर्व बरेंच करतलो. आयच्या दिसा सर्व बरेंच जातलें आनी फाल्यांच्या दिसाय तो सर्व बरें करतलो. तर ताचें बरेंपण आमी वळखून घेवया. ताच्या बरेपणा खातीर ताची आमी स्तुती गावया, ताका अर्गां आमी दिवया. ताका कितले आमी अर्गां पाठयल्यार पावना, कित्याक तो भोव वर्तो, भोव दयाळ, भोव काकुळदार, भोव मोगाळ आनी मोवाळ तो जावन आसा. आनी ताणें आमचे थंय केल्लीं तीं विचित्र कामां अगाध जावन आसात. देखून मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, ताणें केल्लें तें हर एक बरेंपण वळखून घेवन सर्व आमी उबे रावून सोम्याची स्तुती गावन हें गीत आमी गावया. सोम्याची स्तुती पुस्तकांत पेज 64 कंतारये 115. जय कोडुवा देवरिगे कोटि कोटि स्तोत्र. जीव ನೀಡುವ ದೇವರಿಗೆ ಮಾನವೆಲ್ಲ ಸ್ತೋತ್ರ. ಜಯ ಕೊಡುವ ದೇವರಿಗೆ ಕೋಟಿ ಕೋಟಿ ಸ್ತೋತ್ರ. ಜೀವ ನೀಡುವ ರಾಜನಿಗೆ ಮಾನವೆಲ್ಲ ಸ್ತೋತ್ರ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಜಯ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ, ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಜಯ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ, ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಜಯ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ, ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಜಯ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ, ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಜಯ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ.
Alleluia, Jaya Alleluia. ಸೌಖ್ಯ ಕೇಳುವ ಸತ್ಯನಾಥನಿಗೆ ಕೋಟಿ ಕೋಟಿ ಸ್ತೋತ್ರ. ಶಾಂತಿ ನೀಡುವ ಶಾಂತಿದಾತನಿಗೆ ಕೋಟಿ ಕೋಟಿ ಸ್ತೋತ್ರ. ಶಾಂತಿ ನೀಡುವ ಶಾಂತಿದಾತನಿಗೆ ನಿನ್ನ ಹೃದಯದಿಂದ ಸ್ತೋತ್ರ. ಶಾಂತಿ ನೀಡುವ ಶಾಂತಿದಾತನಿಗೆ ಹೃದಯದಿಂದ ಸ್ತೋತ್ರ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಜಯ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ, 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 ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಜಯ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ. ಶಕ್ತನಿಗೆ ಕೋಟಿ ಕೋಟಿ ಸ್ತೋತ್ರ. ಶಕ್ತಿ ಕೊಡುವ ಸರ್ವಶಕ್ತನಿಗೆ ಕೋಟಿ ಕೋಟಿ ಸ್ತೋತ್ರ. ಮುಕ್ತಿ ನೀಡುವ ದೇವಕುಮಾರನಿಗೆ ನನ್ನ ಹೃದಯದಿಂದ ಸ್ತೋತ್ರ. ಮುಕ್ತಿ ನೀಡುವ ದೇವಕುಮಾರನಿಗೆ ನನ್ನ ಹೃದಯದಿಂದ ಸ್ತೋತ್ರ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಜಯ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ, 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 ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಜಯ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. मुखेच्या भावानो आनी भयणीनो, ह्या घडये आमचो भावार्थ आमच्या सुमयांचेर आमी खंयचो न्हू, तो आमच्या सर्व गरजांक पावता म्हणल्या भावार्थान बरोवन आमची सर्व तेसवा, आमची सर्व मागणी सुमयांच्या पांया तळा आमी दवरया. जें कितें आमी काळजाच्या गुणांत न्हू आशेवन आसां, ओत्रेगून आसां, मागोवन आसां, ती सर्व तेसवा आमी सुमयांच्या पांया तळा दवरया. आनी जेजूक आमच्या देवाक असाध्य म्हणलें कितेंच ना. सर्व संगती ताचे तावन साध्य. ह्या भावार्थान बरोवन आमी मागया. पिडेंत असल्या सर्व भावा भयणींक तांचे पिडा गूण जावंक, काम नासलेल्या हर एका युवजनांक आनी हेरांक बरें काम मेळोवंक, बरो फुडार जोडूंक, भुरग्याच्या देण्या खातीर मागून आसच्या हर एका काजारी जोड्यांक भुरग्यांचें देणें लाबोवंक, तांच्या मोगाचें फळ तांकां लाबोवंक, सर्व आमच्या भुरग्यांक परिक्षेक तयारी करच्या, परिक्षा बरोवन आसच्या हर एका स्टुडंट्सांक तांची परिक्षा बरें करून बरोवन
जिणेंत उत्तीर्ण जावंक तांच्या जिणेंत देवाचें योजना संपूर्ण जावंक आवय बापायक ताणें विधेय जावंक खलते जावंक सर्व बरेपणान बरोवंक बरें इश्टागत करूंक मागया आमी आस्पत्रेंत आसच्या सर्व आमच्या पिडेस्त भावा भयणी बसोवतो आनी तशेंच घरांत आसच्या आमच्या सर्व पिडेस्त भावा भयणीक जेजू तांचेर आपलो हात दवरून दी कृपेचो हात तांचेर दवर न्हू तांकां आपडून दी तांकां गूण करून दी मागीर आमी सगळ्या संवसारा पासून तो झुजाचें वातावरण वसून शांती समाधान वस्ती करूंक मागीर आमी सर्व सोजेऱ्यां पासून तांच्या गांवां खातीर देशा खातीर तीं झुजून आसात तांच्या जिवाचें रक्षण तांकां मेळोवंक तांकां जाय अशी सर्व कुमोक तांकां फावो जावंक मागीर आमी सर्व राजकीय मुखेल्या पासून तांचें मन परिवर्तन जावंक सर्व लोकांच्या बरेपणा खातीर वावरूंक न्हय तांच्या स्वार्था खातीर तांच्या फायद्या खातीर न्हय फकत तांच्या देशाच्या उदरगते खातीर बगार हेर दुबळ्या राष्ट्रांच्या सर्व बरेपणा खातीर सर्वांचें बरेंपण तांणी पळोवंक तांच्या मतीक उजवाड मेळोवंक शांती संमेलनाची हातेरां तांणी जावंक एकामेका संपर्क संवाद करून बऱ्या निर्धाराक तांणी येवंक बरी विंचवण तांणी करूंक मागीर आमी सर आमच्या गांवचो लोक जे कोण परगांवांत आसात जे कोण गल्फांत आसात तांकां सर्व रितीचें रक्षण मेळोवंक तांचे तांणी धैर्य साडिनासतना निराश जायनासतना भावार्थान थीर रावंक हे सर्वां पासून आमी मागता आसतना आमच्याच त्या सवां खातीर आमी मागया आनी ह्या घडये जेजू आमकां सांगता देवाचेर भावार्थ दवरा खरेंच हांव तुमकां सांगता कोणी ह्या दोंगराक वोट आनी दर्यांत वचून पड म्हणून सांगून आपल्या अंतस्करणांत दुबाव नासतना आपणें कितें सांगलां तें घडतलें म्हणून सत्मानीत जाल्यार तें ताणें सांगल्ल्या बरींच जातलें देखून हांव तुमकां सांगता कितें सक्कड मागण्यांत तुमी मागतात तें तुमकां मेळ्ळांच म्हणून सत्माना आनी तुमकां मेळटलेंच Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो देवाचेर भावार्थ दवरन जें कितें आमी मागतां आनी तें दुबाव नासतना मागतां तर हांवें मागलें म्हाका मेळटलेंच म्हणली थीर पात्यणी आसा तर आनी त्या पात्यणेन भावार्थान बरवशान बरोवन मागतां तर तें येदोळूच आमकां फावो जाला म्हणून आमी पातयेवंक जाय आनी तें जातलेंच म्हणून जेजू आमकां बसयता प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया तशेंच मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो जेजू सांगता ह्या शिवाय मागण्यांक तुमी उबे रावतना कोणाचेरय तुमकां कांयपुणी विरोध आसल्यार तें बक्षिया तवळ सर्गेचो तुमचो बापूय तुमचीं पातकां बक्षितलो तर मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो ह्या घडये आमी मागया बक्षण्या खातीर जें कोणें आमकां वायट केलां जें कोणाक आमकां दुखयलां जें कोणें आमकां सर्व रितीन लुकसाण केलां आनी जें कोणाक आमकां बक्षूंक आमकां कश्ट मारतात आमी सर्गींच्या बापा मुखार आसाव जेजू मुखार आसाव आनी खंडीत जावन जशें आमचो सर्गींचो बाप दयाळ तशें आमी दयाळ जावंक देवाचें उतर आमकां आपोवणें दिता आसतना
आमी जे कोणाक बोगसूंक आसा तांकां बोगसूंक जाय अशी कृपा मागया. आनी ह्या मरिफात सोम्याचे आशिर्वाद आमचेर वस्ती करतले. तर सर्व आमी दिंबेर पडया, सोम्याचे आशिर्वाद आमी मागया. हे देवा, विचित्र सक्रामेंता खाल तुझ्या कष्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय. तुजे सडवणेचो फळ सदांच आमचे थंय आमी भोगी सारको. तुजे कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तेरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर. जो जियेताय आनी रास करताय ससनांच्या ससना. Padre Pio Baba, प्रकाश बरे क्रिस्ता सारख्या आमचे पासून मान बाबा. सच्चाक आमी देखीन तुझ्या आशिषीचे ते दुर्बळ वाटे वेदे कोणासो पर्व सडून फ्रांसिस्का स्पिरितान जियेव सदा कुर्साचो गुरव जोडलो. भाग्यवान पाद्रे पियो बाबा, प्रकाश बरी क्रिस्ता सारख्या आमचे पासून मान बाबा. सच्चाक आमी देखीन तुझ्या क्रिस्ताचे कस्ते कुडीर व्हावून देवाची वळख दिली. मागण्यान प्राजितान जेजूक वेंगून शांतीचे हातेर जालो. भाग्यवान पाद्रे पियो बाबा, प्रकाश बरे क्रिस्ता सारख्या आमचे पासून मान बाबा. सच्चाक आमी देखीन तुझा. Psalm
पियो आमा पासो विनंती कर. ख्रिस्ताच्या बसण्याक आमी पोचमचे खातीर देवा तुवें कपुचेन याजक सांपाद्रे पियोक तुज्या पुता जेजूच्या कश्टांनी एक विशिश्ट तरान वांटिली जावचें वर्तें भाग्य फावो केलें. ताच्या मिनतीन कितें हांव अत्रेगून मागता ही कृपा दया कर आनी चड जावन जेजूच्या मरणांत एक जावन जियोवची आनी ताच्या जिवंतपणाचे महिमेवंत पावची कृपा तूं आमकां फावो कर. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. सदां सर्वदा आमेन. ये म्हज्या जेजू तुवें सांगलाय मागा आनी तुमी घेतल्या सोदा आनी तुमकां मेळटलें. बडया आनी तुमकां उक्तें जातलें. आपले हांव बडयतां सोदतां आनी मागतां आनी तें म्हाका मेळचें कर. सर्व आमच्या त्या सवां खातीर आमी मागया. आमच्या बापा सुर्गेंच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुज्या कुशीचें फळ जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आमो पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे कळे. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. तशा आदी तशा आतां सदां सर्वदा. आमेन. जेजूच्या पवित्र काळजा तुजेर हांव पातयेता. ये म्हज्या जेजू तुवें सांगलाय सतत हांव तुमकां सांगता म्हज्या नांवान कितेंय तुमी मागल्यार म्हजो सर्गीचो बाप तुमकां दितलो. आपले बापा कडेन तुजे नवे मागता तें आमकां फावो कर. आमच्या बापा सर्गेंच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुज्या कुशीचें फळ जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आमो पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे कळे. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. तशा आदी तशा आतां सदां सर्वदा. आमेन. जेजूच्या पवित्र काळजा तुजेर हांव पातयेता. ये म्हज्या जेजू तुवें सांगलाय सतत हांव तुमकां सांगता सर्ग आनी संवसार सरात पण तुजें उतरां सराशिनात. आतां हांवें मागचें तें म्हाका लाभतलें म्हूण खंडीत बरवसो म्हाका आसा. आमच्या बापा सर्गेंच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुज्या कुशीचें फळ जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आमो पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे कळे. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. तशा आदी तशा आतां सदां सर्वदा. आमेन. जेजूच्या पवित्र काळजा तुजेर हांव पातयेता. हे जेजूच्या भोव पवित्र काळजा कश्टांतल्या थंय दया दाखयनासतना रावचें तुका असाध्य. आमचेर निर्भागी पातक्यांचेर तुजी काकुळट दाखय. तुजी आनी आमची मोवाळ आवय मरियेच्या दुखेस्त आनी दुलोभी काळजा मारिफात आमी तुजे लागीं मागची ही कृपा तूं आमकां लाभय. नमान राणये काकुळतीचे माये नमान आमच्या जिवा अमृत आनी भरोशा तुका आमी उलो मारतांव आनी प्रदेश इश्टी बाळकां
ह्या दुःखाच्या खणांत असता अस्कार सोन आम्ही तुका रुदान करताव. तर तो आमचे शिकाये तुझे काकुटचे दोळे आमचे वयर परती आणि या प्रदेशा उपरांत तुझे कुशीचे जिजलीं फळ जिजल आमकां दाखय. ए दयाळी ए मोगाळी ए दुलोबी आमकारी मरिये. भगवंती देवाचे माय आमा बसो विनंती कर. ख्रिस्ताच्या बसवण्याक आम्ही फावो जावचे खातीर सांसोसे जेजूच्या पोसक्या बापा आम्हा बसत विनंती कर. सांपियो कलदेन सांपियो आम्हा बसत विनंती कर. सांपियो देवाच्या मोगान पेटलेल्या आम्हा बसत विनंती कर. सांपियो आवय बापाय खालतो जावन जियेल्ल्या आम्हा बसत विनंती कर. सांपियो कष्टान वरान तिरसाण सांबाळलेल्या आम्हा बसत विनंती कर. सांपियो फ्रांसिस आसिसीच्या पाटला उदरा आम्हा बसत विनंती कर. सांपियो कापुचीन वर्दीच्या अलंकारा आम्हा बसत विनंती कर. सांपियो सोम्यांच्या पाशवांच्या गायाने नेटयलेल्या आम्हा बसत विनंती कर. सांपियो येवकरिस्ततें भक्तीन भरलेल्या आम्हा बसत विनंती कर. सांपियो कुमसरच्या सक्रामेंता मुखांतर बापाची काकुळत दाखयल्ल्या आम्हा बसत विनंती कर. सांपियो विधेयपणाच्या आदर्श आम्हा बसत विनंती कर. सांपियो मागण्यांत तिरसाण सांबाळलेल्या आम्हा बसत विनंती कर. सांपियो तुझ्या संदेपणान खालतो सरल्या आम्हा बसत विनंती कर. सांपियो सर्व याजकांक आदर्श जाल्ल्या आम्हा बसत विनंती कर. सांपियो आत्म्याच्या बचावे खातीर वावरल्या आम्हा बसत विनंती कर. सांपियो पिडेस्तांक भलायकेच्या दायजा आम्हा बसत विनंती कर. सांपियो गरजेवंतांक तक्षण पावच्या आम्हा बसत विनंती कर. सांपियो तुका उलो मारतल्यांच्या बरवोशा आम्हा बसत विनंती कर. सांपियो आमा समेसांच्या आदारा आम्हा बसत विनंती कर. सांपियो आमा पासो विनंती कर. ख्रिस्ताच्या बसवण्याक आम्ही फावो जावचे खातीर प्रार्थोया. हे देवा तुझ्या सेवका सांपियोक समर्पे जिने कापवणे देऊन विविध कृपे देणे आणि बरलोय आणि भाग्यवान फ्रांसिस आसीच्या शेतान ख्रिस्ताचो याजक जावन मागलोय. ताच्या मागण्या आणि पुण्या वरवीं आमी आमकां फावो जाल्ल्या बेसान तिरसणेन रावून ख्रिस्ताक साक्षीदार जावन जियोंक आमकां तुजे कृपे देणे आणि बर म्हणून आमी मागतां. ख्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्व तुमकां आशिर्वाद दिवं आणि तुमकां सांबाळलो. आमेन. सर्वेश्वर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुमचे फांको आणि तुमची दया करूं. आमेन. सर्वेश्वर तुम्ही सांपियोचे दवरले भक्त मानून घेऊ आणि तुमची मागणी फळादी करूं. आमेन. आणि सर्पदेदार देव बाप पुत आणि पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. सोम्या तुझ्या या मंदिरात जमल्या भेटोच्या बलिदान स्तुती तुझी गायतावा मी तुर्बेन नादा भक्तीन उर्बेन माना मोगाड बापय तू आमचो पाठय आधार तुझो विज्ञान द्वारा निराक्षो लाभय सांगार तुझो सोम्या तुझ्या या मंदिरात जमल्या भेटोच्या बलिदान स्तुती तुझी गायतावा मी तुर्बेन वादा भक्तीन उर्बेन माना. ह्या मिसाक ते सभा हे प्रयासात रॉनी फेर्नांडीसच्या जल्मा दिसा संदर्भ गामी सांदिता रिटा फेर्नांडीस बरी भलायकी फावो केल्ल्याक गामी सांदिता रॉनी फेर्नांडीस देवादीन जाल्ल्या आयवर पिंटो पसोत आणि देवादीन जाल्ल्या जेवी पिंटो पसोत मिसिता लिल्ली पिंटो आणि कुटाम सर्जरी बऱ्या तरान जाल्ल्या पसो
सर्जरी बऱ्या तरान जावच्या पासत मी सिता एकलो भक्तीक कुटुंबांत देवादेन जाल्ल्या सर्वां पासत मी सिता बुयला डिसोजा देवादेन जाल्ल्या जोखीम पत्रावा पासत मी सिता सिस्टर सेलेस्टीन मॉरस डॉक्टर लियोक बरी भलायकी दिल्ल्याक अर्गा आमी सांदिता विल्मा तावरो ह्या त्या सभां खातीर आमी मागता आसतना आमच्या कसकी त्या सभां खातीर मागोवंक ह्या मिसा वेळी आमी उगडास दवरया. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचे सवे आसो. क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, आमी सर्व मागतावो मागण्यांत आमचो भावार्थ विशेश जावन आसा. पूण आमी मागता आसतना आमी कितें मागतावो? देवाच्या खुशे प्रकार आमी मागताव गे वा आमची खुशी जावंक आमी मागताव म्हणलें सवाल आमी आमकांच विचारया. आमच्या मागण्या जिवितांत आमचोच फायद्या खातीर, आमच्याच बरेपणा खातीर, आमचेच खुशी जावचे खातीर आमी मागला तर देवाचें बक्षणें मागया आनी आमच्या मागण्यांत आमी सदांच देवाची खुशी जावंक, देवाची खुशी करूंक, देवाची खुशी जाणा जावन त्या प्रमाणे जियोंक जाय अशी कृपा आमी मागया. सर्व आमची पदकां वळखून घेवन आमी सर्व संगता म्हणया. हांव पदके सर्पदरा देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव विसरून सांगता, मनान चिंतून तोंडान विसरून वायट धरून आनी बरें सरून हांवें जायतीं पदकां केल्यांत. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत बगेन सदांच समकार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सरेश्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्पदेदार देव आमची काकुळट कर आनी आमची पदकां बगसून आमकां ससनांच्या जिविता पावो. प्रार्थोया. काकुळदरा आनी सर्व बलिश्ठ सर्वेश्वरा, तूं झुजां दमयताय आनी गर्वेश्टांक सकला आपटयताय. झुजाचें आंकंत आमचे वयर निवार आनी आमची दुखां पुसोवन काड आनी काळजाच्या एकवटान तुजीं भुरगीं कशीं जियोंक आमकां फावो कर. आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनांच्या ससनान. आमेन. जेरेमिया प्रवादीच्या पुस्तकांतले वाचप. तेन्ना जेरेमियाच्या दुस्मानांनी म्हळें, येया आमी जेरेमिया विरोध एक मांडणी करुया. कित्याक तो ना जाल्यारय धर्मशास्त्र शिकोवंक आमकां सदांच याजक मेळटले, बूद दिवंक जाणारी आनी देवाचें उतर परगटूंक प्रवादी मेळटले. येया आमी ताची निंदा करया आनी ताच्या खंयच्याच उतरांक आमी कान दिवचे नाका. सर्वेश्वरा म्हाका कान दी, म्हजे दुस्मान सांगतात तें आयक. बरें केलां तें वायटान फाटीं दिवचें,
कित्याक म्हजो जीव काडूंक ते एक फोंड काडटात. तांचे पासत विनाती करूंक तुजो क्रोध तांचे वयलो निवारूंक हांव तुजे मुखार कसो उबो रावलो म्हूण उगडास कर. देवाचे उतार हे. देवाचे व्हड उपकार. तुझ्या गळ्यांतलेल्या मोगापासून म्हाका बचाव कर सर्वेस्परा. तुझ्या गळ्यांतलेल्या मोगापासून म्हाका बचाव कर सर्वेस्परा. सूर्या मांडलेल्या जळांक हांवें सांपडानाशी म्हाका राव. कित्याक तूंच म्हजो आदार. तुज्या हातांत म्हजो आत्मो ओपून दिता. म्हाका सुटका दी सर्वेस्परा विश्वासी देवा. तुझ्या गळ्यांतलेल्या मोगापासून म्हाका बचाव कर सर्वेस्परा. दुस्मान गुणगुणटात ते म्हज्या कानार पडत आसा. सरभोंवती बिरान मुजेर आयल्या. मुजे विरोध घुटमळते चलोन आसा. म्हजो जीव काडून मतलाब करता. तुझ्या गळ्यांतलेल्या मोगापासून म्हाका बचाव कर सर्वेस्परा. हांव जाल्यार सर्वेस्परा तुजेर पात येवनासा. तूंच म्हजो देव अशें म्हणटा. तुज्याच हातांत आसा म्हजी जिवीत. म्हजी पाडदन येतेल्या दुस्मानाच्या हातांतलो म्हाका निवार. तुझ्या गळ्यांतलेल्या मोगापासून म्हाका बचाव कर सर्वेस्परा. तुझ्या गळ्यांतलेल्या मोगापासून म्हाका बचाव कर सर्वेस्परा. वंदन तुका क्रिस्ता महिमे भरीत राया. वंदन तुका क्रिस्ता महिमे भरीत राया. हांवच संवसाराचो उजवाड म्हणटासो मी. म्हजो पाटलाव करता ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. वंदन तुका क्रिस्ता महिमे भरीत राया. वंदन तुका क्रिस्ता महिमे भरीत राया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. देवा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभवार्थ. महिमा तुका सौम्या. जेजू जेरुसलेमाच्या वाटेर आसतना आपल्या 12 शिसांक कुशीन आपोवन तांचे लागीं गुटान म्हणालो, पळया आमी आतां जेरुसलेमाक वेताव.
थंय मनशा पुताक धर्न प्रधान याजकांच्या आनी शास्त्र्यांच्या हातांत दितले आनी ते म्हाका मरणाची शिक्षा ठरायतले आनी परगांवी अधिकाऱ्याच्या अधीन करतले. ते ताची खेळकुळां करतले, ताका जेरबांद मारतले आनी ताका खुर्सार जोडतले. पूण तिसऱ्या दिसा देव ताका जिवंत उठयतलो. थवड जेबेदेवाच्या पुतांची आवय तांकां सांगाता घेवन जेजू सरशी आयली आनी ताच्या पांयां पडोवन एक उपकार मागी लागले. तुका कितें जाय म्हणून जेजून तिका विचारलें. ती म्हणाली, तुज्या राजांत ह्या म्हज्या दोग पुतां मदल्या एकल्याक तुज्या उजव्याक आनी एकल्याक तुज्या दाव्याक तूं बसयतलोय म्हणून म्हाका भास दी. जेजून जाप दिली, तुमी कितें मागतात तें तुमींच नेणांत. हांव पियोवंक वेतां ती काल्स तुमी पियोवंक शकतात वे? ते म्हणाले, आमी शकताव. थवळ जेजू तांचे लागीं म्हणालो, म्हजी काल्स तुमी पियेतल्यात खरें, पूण कोणें म्हज्या उजव्याक कोणें म्हज्या दाव्याक बसचें तें थारावचो अधिकार म्हाका ना. जे कोणा पासत म्हज्या बापान हे जागे दवरल्यात तांकां ते मेळटले. हेर 10 जण हें आयकून ह्या दोग भावांचेर रागान पेटले. देखून जेजून तांकां सट्टांक सरशी आपोवन सांगलें, संवसारी अधिपती लोकां वयर बलात्कारान अधिकार चलयतात आनी ताचे व्हड मनीस आपल्या हाताखाल लोकांक अडचून धरतात म्हण तुमी जाणात. पूण तुमचे मदें तशें जायनाये. तुमचे मदें वर्तो जावंक अपेक्षिता तो हेरांचो चाकर जावं आनी तुमचे मदें पयलो जावंक सोदता तो तुमचो गुलाम जावं. मनशापोती हेरांक आपले सेवे चाकरेक लावंक न्हय, बगार आपणेच हेरांची सेवा चाकरी करूंक आनी समेस्तांच्या सडवणे पासत आपलो जीवच दिवंक म्हण आयला. देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, एका वाटेन जेजू आपल्या कश्टा मरणा विशांत उलोवन आसा. ताका कसलें मरण फावो जातलें म्हण आपली दूख आपली खंत बेजारायी तो आपल्या चिसांक सांगता. पूण आनी एका वाटेन आमी पळयता आवयन येवन जेजू लागीं विनंती करचें. जुवांव आनी जाकोबाची आवय थंयसर जेजू लागीं येवन विनंती करता. ती मागता आनी तिचें मागणें इतलें जावन आसलें, तुज्या राजांत ह्या म्हज्या दोगां पुतां मदल्या एकल्याक तुज्या उजव्याक आनी एकल्याक तुज्या दाव्याक तूं बसयतलोय म्हणून म्हाका भास दी. आनी ह्या वेळार जेजू कितें सांगता, तुमी कितें मागतात तें तुमींच नेणांत. मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, आमी सर्व मागताव, पूण जायते फावटी आमी कितें मागता तें आमकांच कळीत आसना. पळय न्हय, जायते फावटी आमी आमच्या स्वार्था खातीर आमच्या फायद्या खातीर आमी मागताव. आमकां तें जाय हें जाय म्हण सर्व आमी मागताव. पूण थोड्या फावटी आमी इतले स्वार्थी जाता गे, चिंत्या कांय कुटुंबांत इल्ले समस्या आसात, चिंत्या माय सुने थंय समस्या आसात आनी अशे समस्या आसल्या वेळार चिंत्या जावंक पुरो माय माव सुनेक कश्ट दितात. थवड सुनेन कितें मागोवंक जाय, सुनेन मागे ते म्हज्या मांयक आनी मावांक शिराप घालन तांकां शिक्षा जावं दी.
तांकां जाता तितले बेगीन व्हडली शिक्षा तूं तांकां लाबोये आनी आमी इतल्या वंस आमी वेतावंक म्हळ्यार थोड्या फावटी आमी नोवेनाक येतानाय आमी सांत आंतोनीक सांत पाद्रे पियोक सुपारी घाल्ल्या बरी तुवें तशें केल्यार तुवें तांकां शिक्षा दिशें केल्यार हांव तुका इतले पयशे दितां वा ही काणीक दितां ती काणीक दितां सुपारी घाल्ल्या बरी. मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, जर तर हे मागणें आमचें जालें तर तो आमचो मोगाळ देव, कित्याक तो सर्वांचो बापूय जावन आसा. सुनेचोय बापूय जावन आसा, माय मांवांचोय बापूय तो जावन आसा, वैरींचोय तो बापूय जावन आसा आनी इश्टांचोय तो बापूय जावन आसा. सर्वांचो बापूय आनी तो जावन आसा. आमी जावन आसा ताची भुरगीं. आनी ह्या संदर्भार आमी हेरां खातीर शिक्षा लावंक मागचें न्हय, हेरांक तें जावं दी हें जावं दी म्हणून शिराप आमी मागचें न्हय. बगार सुनेन कितें मागयत त्या गणितांत सांगचें तर सुनेन कितें मागयत, सुनेन इतलेंच मागयत तुजी खुशी जावं. सोम्या, जर तर ही काल्स हांवें पियेजे म्हणली तुजी खुशी वयतर ती पियोवंक म्हाका करपा दी, म्हाका बोळ दी. तुवें त्या कुटुंबांत म्हाका तुवें धाडलाय गे, त्या कुटुंबांत हांव एक सून जावन हांव थंयसर गेलां आनी हें तुजें येवजन तर. आनी हे कश्ट हांवें म्हज्या सडवण्या खातीर तुज्या पुता सोम्या जेजूच्या कश्टांत हांवें ते कश्ट मेळय म्हण तुजी खुशी वयतर ते कश्ट सोसूंक म्हाका बोळ दी, सकत दी. मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, जेन्ना जेबेदेवाची पुतांची आवय जाकोब आनी जुवांवची आवय जेजू सरशी येवन मागता, ती आपल्या फायद्या खातीर पुतांनी नांव जोडूंक जाय, पुतांनी बरो हुद्दो आपणावंक जाय म्हणली तिची आशा जावन आसली. आनी तवळ जेजू सांगता, तूं कितें मागताय तें तुमकांच कळीत ना म्हणून सांगता. आनी उपरांत तो सांगता, हांवें पियोवंक वेची काल्स तुमी पियोवंक शकतात गे म्हणून शिसा लागीं तो विचारता. त्या देखून मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, कश्ट दूख आमचेर आयल्या वेळार प्रत्येक जावन बरें आमी करतना आमकां वायट मेळटा. तर जेरेमिया प्रवादिकाच्या पयल्या वचपांत आमी पळयता, देवाचें उतर तो प्रगट करनासलो, देवाचें तें प्रवाद तो करनासलो. आनी अशें तो करनासतना ताका ताचो लोक ताचे वयर मांडणी करता आनी तशें जिवेशी मारूंक प्रयत्न करता, ताचो जीव काडूंक प्रयत्न करता. आनी तो देवाची कुमोक मागता. आनी तो इतलेंच सांगता, तांचे पासून विनंती करूंक, तुजो क्रोध तांचे वयलो निवारूंक, तुजो क्रोध तांचे वयलो निवारूंक हांव तुजे मुखार कसो उबो रावलो म्हण उगडास कर. आनी अशें मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, आम्हा हर एकल्यांक आमची काल्स ती नेमलेली आसा, निर्मेल्ली आसा. आमच्या जिणेंत ते कश्ट आमी सोसूंक जाय. आनी ते कश्ट आमचे तेवनो निवार म्हूण आमी मागचे न्हय. बगार ते कश्ट आमी सोम्याच्या कश्टांत वांटेली जावन आमी जैते वंत जावंक, ते कश्ट आमकां सोसूंक कृपा आनी बोळ आमी मागोवंक जाय. जे कोण आमकां कश्ट दितात तांचेरी आमी आशिर्वाद मागोवंक जेजू आमकां आपोवण दिता. तर मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, आमकां येवचे कश्ट ती आमकां सडवणेची काल्स म्हणून स्विकार करन, ती सडवणेची काल्स आमी पियोवंक, ते कश्ट आमी मोगान स्विकार करूंक आनी जे कोण आमकां कश्टार घालतात तांचेर आशिर्वाद मागोवंक देवाची कृपा ह्या येवकरसाच्या बलिदाना वेळी प्रत्येक जावन आमी मागया. आमेन.
सर्वेस्परा स्वीकार कर तू दये येरसणारा कानिको हाडनायल्या सर्वेस्परा स्वीकार कर तू दये येरसणारा सर्वेस्परा देवा सृष्टीर असणारा भेटयता तुका उडो गोवांचो मनशा वावरान केल्लो प्रेम तुवें दिल्लो जावं तो आमकां जिवीत दिवचो कानिको हाडनायल्या सर्वेस्परा स्वीकार कर तू दये येरसणारा कानिको हाडनायल्या सर्वेस्परा स्वीकार कर तू दये येरसणारा. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सर्पदेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनातली महिमे आमच्या नित्य पवित्रतेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेव. दयाळ बाबा, तुजो पूत आमची शांती ताणें आपल्या रक्तान आमचो द्वेश काडून उडयलो म्हूण उगडास कर. आमचें दळदेर आनी निर्भाग पळय मनशांचो तो मोग करताय, तर तुज्या पुताच्या ह्या बलिदाना वरवीं आमकां शांती आनी स्वस्ती दी. तुज्या पुता जेजूचे नांवे आमेन. सर्वेस्पर तुमची सवय आसो. सवे आसो आमची काळजां उबारुया. आमीन दी सर्वेस्परा दैवोबाता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वयश आमी करो फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्पदेदरा आनी ससनांच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. नवी करूंक आमची मनां शुद्ध करूंक आमची काळजां फावो करताय आमकां भुरग्यांक तुज्या हो नवो काळ सोडवणेचो. आमचो वंदवण्यो दामून तुजी चाकरी करूंक निर्लोभी काळजान भरताय तूं आमकां नव्या बळान. सरतल्या वस्तूंक फावो तें मोल दिवन सरनान तसल्या वस्तूंचे दवरूंक आमची काळजां बापयच्या मोगान शिकयताय तूं आमकां. देखून सगळ्या दुता भक्तां संगाती तुजी स्तुती करून दिनवाशी काळजान आमी गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र, तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्रत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागताव. जावं ती आमकां आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले चुकशेन कश्ट मरण सुसूंक वेच्या आदी ताणें वोंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिशांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची.
तेच परी जेवण सतसताने काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात शी म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्तें खराचें हें रगत पदकांचें बोगसाणें मेळच्याक तुमचे पासोत आनी समेस्त मनशा पासोत तें वारावतलें हे म्हज्या उगडासा करात. पवर्ताचो घट परगटुया. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणची काल्स तुका समर्पिताव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वसाव आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेत सांग पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागताव. सर्वेश्वर के प्रतिमेचे विसालले तुजे पवित्र सभेचो उगडास करे आनी लियो आमच्या भगवंत बापा पीठ पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवसो धरून मेल्यान ती आमच्या भावा भयणींची काकुळट करे तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या समेत सांग तुजे परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो करे. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागताव. अमकार मरिये देवाचे मय संगाते भाग्यवंत जुसे भाग्यवंत दमदता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दे. तांच्या संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्त तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू संगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदनांनी वैभव तुका ससनांच्या ससनान. आमेन. सगळ्या संवसारार शांती समाधान वस्ती करूंक झुजाचें वातावरण पयस जावंक आनी आमच्या सर्व लोकांक आमच्या कुटुंबादारांक आनी जे कोण भायल्या गांवांत वावरतात तांकां सर्वांक सोम्याचें संरक्षण मेळोवंक जेजून शिकयलेलें तें मागणें आतां आमी भक्तीपणे म्हणुया. आमच्या बापा सर्गेंच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजे कशी सर्गा जाता तुजी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आमकां दी आनी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पदकां भोगोस आनी आमकां ताळेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेश्वराचो वायटांतले आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्कय आमकां दी. सर्गेचें बाग आनी आमच्या सडोंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान अतिरेक्तल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुतीन स पदकांतलीं सुटय आनी सर्व आकांतांतलीं वाठाय. समया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दमदता मुळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पदकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भवर्तचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनांच्या ससनांक. सोम्यांची शांती सदांकाल तुमची सवे आसो. एकामेकाक क्रिस्ताची शांती पाठोवया.
देवाचे शिळये संसाराचे पाप कटले आमची काकूट कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप कटले आमची काकूट कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप कटले आमकां शांती दी. जेजू ख्रिस्त तुझी कूड आणि हृदयतां संकटांची मुदत सत्य आणि केसरीनं सांत तुझ्या ताकदीन तुझ्या आत्मा तशी करी भलायकेने उकात मिळून. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप करता दे. शेळयेच्या जेवणाक पयल्यांत आमी सर्व सुभागे. येवचे म्हाका पळना पूण तुज्या उदकानूच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आणि रगत म्हाका सुस्न्याच्या जिविताक सांबाळून. जेजू हांव तुका काळजांत या घेता. संतोषान तुझे मासरकर सेवता. तुझे थंय जेजू आज हांव एक जाता. तुजेरच सोम्या पातयेर हांव रावता. जेजू ये तूं काळजांत बिडा कर या ताण्यान. तुका घेवन सदां हांव आशेता. आत्मो म्हजो तुका सदां नीत रेखता. तुका सेवतो आतां लालेता. जेजू ये तूं काळजांत बिडा कर या ताण्यान. तुका घेवन सदां हांव आशेता. आत्मो म्हजो तुका सदां नीत रेखता. तुका सेवतो आतां लालेता. जेवणाक तुवें मुडो मोडून दिलो. घेया खाया म्हूण तुकाच भेटयलो. आत्म्याचें घाण जावन मोड्यार तूं आयलो. कुशीन खुर्सार मोरून तयार जालो. जेजू ये तूं काळजांत बिडा कर या ताण्यान. तुका घेवन सदां हांव आशेता. आत्मो म्हजो तुका सदां नीत रेखता. तुका सेवतो आतां लालेता. जेजू ये तूं काळजांत बिडा कर या ताण्यान. तुका घेवन सदां हांव आशेता. आत्मो म्हजो तुका सदां नीत रेखता. तुका सेवतो आतां लालेता. प्रार्थुया. बोधयाळ बापा, मनशांच्या काळजा गटाय देताय त्या उंड्यान आमी दादोशी जाल्या. झुजाचे हाल आनी देस्वार आमचे तावन पयस कर. आनी तुजे मोगाचे आनी नितीचे कायदे थिरायेन पाळूंक आमकां करपा दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. पुंड्याचेर आशिर्वाद. सुमयांचे नावे आमचो आधार. सुमया दयेन आयक म्हजे मागणे. सर्वेस्पो तुमचे सव्वे आसो. मोगळा बापा आमचेर तुवें सांपाद्रे पियोच्या विनवणेन वतल्या सर्व कोरपे देण्या पासत आमी तुका अर्गां दिता.
सर्व वस्तू तुझे तावन उपजातात आनी मनशांक दोस करतात. तर ह्या वेळा आमी मागता हांगासर हाडलेल्या उंड्याचे तुजो आशिर्वाद घाल. हे उंडे स्विकार करतले आमच्या आत्म्यांक आनी कुडीक बरी भलायकी घटाय आनी पोषण मेळो. हे स्विकार केल्ले आमच्या जिवनांतली सर्व पिडा शिडा गूण जावं. हे मागणे आमी थीर भवार्थान सांपाद्रे पियोच्या विनवणेन मागता. ख्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. सर्पदेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालू. वचून या क्रिस्ताच्या संदेन तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. नमन तुका पवित्र नमन आमच्या मोगाक तुका. नमन तुझा सैते वोता. नमन तुझा आमच्या सोम्याच्या. खुर्सा मरणा पर्यंत जेजू कालतो जालो. जेजू मेलो जीवन जालो नव्यान येतलो. खुर्सा आत्मान आतां निवरामान पावो केलो. कष्टा मरणा सर्वशांक बरवो सोवू दिलो. नमन तुका पवित्र खुर्सा. नमन आमच्या मोगाक तुका. नमन खुर्सा सैते वोता. नमन खुर्सा आमच्या सोम्याच्या. खुर्सार उकाट जाले उबे कालवारी दोंगरार. ताचेर काडलो तो आमचो मोगाळ सर्वोंडार. पृथ्वी आनी मोळबा मोदे संसार सरासर. दिता उलो आमा सर्वांक फाटलाव मोजो कर. नमन तुका पवित्र खुर्सा. नमन आमच्या मोगाक तुका. नमन खुर्सा सैते वोता. नमन खुर्सा आमच्या सोम्याच्या. गोवाकड मातीन पडून जशे मरण पावता. खुर्साचेर आपणाक जेजू बापा करपिता. पृथ्वी तावून नवो जीव जशे उदेव येता. साश्टी जिवीत आमा पात्यांक तो सोडून दिता. नमन तुका पवित्र खुर्सा. नमन आमच्या मोगाक तुका. नमन खुर्सा सैते वोता. नमन खुर्सा आमच्या सोम्याच्या. मोगाय पुत्र सोवे आमकां बरी आशीर्वाद दी आमकां. सांपात पियो. आमपासून विनंती कर. बगेन कुर्साचे कवे आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पिताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन.